दानियेल 11 आविसूर. म्हाका आदार दिवंक आनी मजबूत करूंक हांव ताचेर पाती येतां आनी आतां ह्या वस्तू विशीं सोदतें हांव तुका सांगतां. सेलेवसीद आनी तोलेमीत हांचे मदीं पयल्यो लढायो. 3 नवे राजा पेर्शियेंत उठ्ठले. एक चवथो राजा येतलो आनी सगळ्या हेरां परस गिरेस्त जातलो. आनी जेन्ना तो आपली गिरेस्तकायेक लागून पदवेदार जातलो तेन्ना सगळ्या हेर गिरीक राजांचेर तो झूज मांडटलो. एक बोडीस राजा उठ्ठलो आनी एका व्हड राष्ट्राचेर राजवट चलयतलो आनी आपणाक जाय तें करतलो. पूण एकदां ताणें पदवी हातांत घेतली म्हणटच ताच्या राष्ट्राचे कुडके जातले आनी मळबाच्या चारूय वाऱ्यांक तांचे वांटे पडटले. पूण ताचे संस्थीक ते वांटे मेळचे नात. ताणें राज चलयल्लें ते भाशेन ते चलोवचे नात, कित्याक ताची राजपदवी पाळां सयत उमटून काडटले आनी दुसऱ्यांच्या ताब्यांत पडटली, पूण ताची संस्थीच्या हातांत न्हय. दक्षिणेचो राजा पदवेदार जातलो, पूण ताचो एक राजकुंवर अदीक पदवेदार जातलो. तो आपल्या राष्ट्रावन एक अदीक व्हड राष्ट्र स्थापतलो. कांय वर्सां उपरांत ते एक करार करतले आनी करार थिरावचे खातीर दक्षिणेच्या राजाची धूव उत्तरेच्या राजांशी वेतली, पूण थंय ताचे धुवेची शक्ती तोखची ना, न्हय म्हूण ताची संसतूय तोखची ना. ही धूव, तिचो परिवार, तिचो पूत आनी तिचो घोव ही सगळीं पराधीन जातली. त्या काळार तिच्या बापायचे सुवातेर तिच्या पाळांतली एक ताळी भायर सरतली. ही ताळी उत्तरेच्या राजाचे फौजेचेर आनी आडोसाचेर आक्रमण करतली, ताच्या कोटांत रिगतली आनी ताका हारयतली. ती म्हणजे तो नवो राजा तांचे सगळे देव, तांच्यो मुर्ती, तांची मोलादीक भांगाराची आनी रुप्याची आयदनां, लुटीचो म्हाल कसो इजिप्तांत व्हरतलो. मागीर तो थोडीं वर्सां उत्तरेच्या राजाचेर आक्रमण करचो ना. पूण उत्तरेचो राजा दक्षिणेच्या राजाचेर धाड घालतलो आनी मागीर आपल्या खाशा देशांत परततलो. उपरांत ताचे पूत एक व्हडली आनी बलिश्ट फौज एकठांय करून आक्रमण करतले. तांतलो एकलो फुडें सरतलो, झूज मांडटलो आनी वेडो घालून नव्यान दक्षिणेच्या कोटाचेर आक्रमण करतलो. तेन्ना दक्षिणेचो राजा रागान बरोवन उत्तरेच्या राजाचेर झूज मांडटलो. उत्तरेचो राजा हिशोब नासलोली फौज तयार करतलो, पूण ताची फौज दक्षिणेच्या राजाच्या हातांत हारवतली. फौजेचो नाश जातलो. जैतिवंत जाला म्हणून गोरवान बरोवन तो हजारांनी लोकांक सोकला उडयतलो, पूण ताचें बळ चड काळ तोखचें ना. उत्तरेचो राजा आदलेवन व्हड फौज एकठांय करून परतून येतलो आनी थोड्या वर्सां उपरांत तो दुसरे फावटी आदलेवन बलिश्ट फौज आनी गरजेच्या म्हालाची पुरवण जमा करून आनी एक फावट आक्रमण करूंक फुडें सरतलो. त्या काळार दक्षिणेच्या राजाचेर झूज करूंक जायते जाण उप्रासतले. आपलें सपन खरें करचे आशेन खाशा तुज्या लोकां मदले अदीक जबरदस्त ते कल्पतले, पूण ते हारवतले. तेन्ना उत्तरेचो राजा चडून येतलो आनी कोटांनी घट केल्लें शार जिखून घेवंक मातयेचीं दुर्गां उबारतलो. दक्षिणेच्यो फौजो शार राखूंक शकच्यो नात.
धाड घालपी आपणाक जाय तशें करतलो, कोणाच्यान ताका आडावंक जावचें ना, अशें तो मोहिमेच्या देसांत रिगून रावतलो आनी ताचें निसंतोन करूंक ताका पदवी आसतली. हाचे उपरांत ताचें आख्खें राज तो जिखून घेवंक लागतलो, पूण उपरांत दोखिणेच्या राजा कडेन तो एक करार करतलो आनी ताचें राज खाला उडोवंक ताचे लागीं आपले धुवेचें लग्न करूंक घेतलो. पूण ही ताची येवजण शाडती पावची ना आनी हातून ताका कसलोच फायदो जावचो ना. त्या उपरांत तो दर्या किनाऱ्यांचेर आनी जुव्यांचेर आपले दोळे लायतलो आनी तांतलीं जायतीं आपणाक जिखून घेतलो. पूण एक सेनापती ताची जबरदस्ती सोंपयतलो आनी ताची सगळी जबरदस्ती ताकाच बोगोशी करतलो. मागीर तो आपल्याच देशाच्या कोटांचेर नदर घालतलो, पूण थंय आदलून खाला पडटलो आनी परतून दिसती पर्यान पडचो ना. ताचे सुवातेर एक असलो मनीस उतरतलो की जबरदस्तीन धोंड घेवंक कोणा एकल्याक मोहिमेच्या देसांतल्यान धाडटलो, पूण थोड्या दिसां भितर ताचो सत्यनाश जातलो. हो सत्यनाश सोबे माजार न्हय, पूण झुजांतूय जावचो ना. अंतियोक एपिफानीस ताच्या जाग्यार एक कनिश्ट मनीस वयर चडटलो. ताका राजाचो मान मेळचो ना, पूण आपणाक जाय ते उपाय घेवन तो आपणाक राजाचो मान जिखून घेतलो आनी नाडून राज जोडटलो. तो फौजांचे निबेल निसंतन करतलो आनी ताचो नाश करतलो. कराराच्या कुंवरांचोय तो भस्म करतलो. आपल्या कोबलाटां उदेशी तो आडगां करतलो आनी ताचे पाटलावदार थोडे जावनूय तो अदीक मजबूत जातलो. आपणाक जाय तशें ग्रेस प्रांतांचेर तो धाड घालतलो. ताच्या पुर्वजांनी पुर्यान करूंक ना तितलें तो वायट करतलो. तो तांकां लुटीचो म्हाल आनी धन गिरेस्तकाय वांटतलो आनी थोडो काळ ताच्या कोटां विरुद्ध नाड बुदी मांडटलो. त्या उपरांत एक व्हड फौज घेवन सगळे आपले शोकतीन आनी काळजीदारपणान तो दोखिणेच्या राजाचेर आड झूज मांडटलो. दोखिणेचो राजा एक व्हड आनी बोलीस फौज घेवन ताका फुडो करूंक झुजाक वेतलो, पूण ताचेर मांडलोल्या नाड बुदी खातीर तो येशवंत जावचो ना. ताचे बरोबर एके बोशेंत जेवताले तेच ताचें घोट्टान करतले. ताची फौज शिंपडटली आनी पुष्कळ सैनीक झुजांत मरून पडटली. हे दोगूय राजा एकाच मेजार बसतले आनी दोगूय जाण वायटूच मनान येवजून एकलो दुसऱ्याक फुटी सांगतलो, पूण कोणाचेच येवजणेक येश मेळचें ना, कित्याक थारायल्लो वेळ अजून पावलो ना. तेन्ना तो कनिश्ट राजा अदीक गिरेस जावन आपल्या देशांत परततलो, पूण ताचें काळीज पवित्र करारा आड आसतलें. तो आपणाक जाय तशें करतलो आनी आपल्या खाशा देशांत परततलो. नेमलोल्या वेळार तो नव्यान दोखिणेच्या देशाचेर आक्रमण करतलो, पूण हे पावटी ताचो परिणाम पयले पावटी परस वेगळो जातलो. कित्याक म्हळ्यार किट्टीचीं तारवां ताचे आड वेतली आनी ताका हारयतली. तो परत वेतलो आनी पवित्र कराराचेर आड कडक पावलां मारतलो
आनी आदले भाशेन जी कोण पवित्र कोरार सोडून दितात तांकां तो मोजत दितलो. ताजी फौज येतली आनी कोटबंदी केल्लें देव मंदीर अशुध्द करून सोडटली. दिसा दिसपटी सदां भेटोवचो यत्न ती थांबयतली आनी सत्यानासाचो कांटालो थंय बसयतली. जी कोण कोरार मोडटात तांकां फुसलावन तो भूल घालतलो, पूण जो लोक आपल्या देवाक वळखता आनी आपल्या भावार्थान थीर गोट रावतलो आनी ताचे आड झुजतलो. जे लोकां मदें जानवायेचे फुडारी आसात ते जायत्या जाणांक सारकी शिकवण दितले, पूण थोडो काळ ते तलवारीन पडटले आनी उजो परदेस आनी लूट तांकां भोगचें पडटलें. जेन्ना ते खाला पडटले तेन्ना कांय जाणांचो तांकां आदार मेळटलो, पूण भोव थोडो. पूण तांचे जायते पाटलावदार खऱ्या मनान तांच्या बागा आसचे नात. जानवायेच्या फुडाऱ्यां मदले पुर्यान कांय जाण पडटले आनी अशें तांतले जायते जाण शुद्ध निर्मूळ नितळ जातले. शेवटाचो काळ ये पर्यान, कित्याक म्हळ्यार नेमलेलो काळ अजून येवचो आसा. राजा आपणाक बरें दिसता तशें करतलो, तो अदीक गर्वान भरतलो आनी आपूण सगळ्या देवां परस व्हड म्हूण समजतलो. सांगू नजो तसली न्हिदेची उतरां तो देवाच्या देवाचेर आड उलयतलो. देवाच्या क्रोधाचें माप बरोवन वतसर तो येसवंत जातलो, कित्याक जें कितें थारायिल्लें आसा तें घडटलेंच. तो आपल्या पुर्वजांच्या देवांची पर्वा करचो ना, न्हय म्हूण बायलो मोग करतात त्याय देवाची पर्वा तो करचो ना. खरें म्हळ्यार तो खंयच्याच देवाची पर्वा करचो ना, कित्याक आपूण त्या सगळ्यांवन व्हड म्हूण तो आपणाकूच लेखतलो. तो ह्या देवांचे सुवातेर किल्ल्यांच्या देवाची पुजा करतलो आनी ताचे पुर्वज वळखनासले त्या देवाक भांगार, रुपें, रत्नां, माणकां तशेंच उंच मोलाची धानां ओपून मान दितलो. एका पोरक्या देवाचे पोरजेच्या आदारान तो किल्ल्यांची राखण करतलो. जांकां तो आपलें मन ओळखून घेता तांकां तो व्हड मानान लेखतलो. जायत्या जाणांचेर तांकां अधिकार दितलो आनी तांकां मजुरी कशी देशाचे वांटे करून दितलो. शेवटाचो काळ, पिडापीड दितल्याचो शेवट. शेवटाचो काळ पावतोच दक्षिणेचो राजा ताचे कडेन संस्काय करूंक सोदतलो, पूण उत्तरेचो राजा रथ, घोडेस्वार आनी झुजाची खूब तारवां घेवन एका तुफाना वरी ताचेर पडटलो. तो सोबार देशांचेर धाड घालतलो, तांकां जिखून घेतलो आनी फुडें वेतलो. मोहिमेच्या देशाचेरूय तो धाड घालतलो आनी जायते देश ताच्या ताब्यांत पडटले. पूण एदोम, मोहाब आनी आमोनाच्या लोकांतली उरल्यांत ती ताच्या ताब्यांतली सुट्टली. आनीकूय देश जिखून घेवंक तो फुडें वेतलो. इजिप्त पुर्यान सुटचो ना. ताच्या हातांत पडटली इजिप्ताची भांगाराची आनी रुप्याची भांडारां आनी ताचो सगळो मोलाचो माल लिबिया आनी इथिओपिया ताचे आधीन पडटली. तरी उदेंती आनी उत्तरेंतावन पावतली ती खबर ताचेर भिरांत हाडटली. ह्या पासत
रागान बरोवन जायत्या जाणांचे निसंटोन आनी सत्यानाश करूंक तो वाटेक लागतो. शेकी आपल्या रायाळ ठिकाणाचे तोंबू तो दर्यान आनी पवित्र मोहिमेच्या पर्वता मदें ताणतलो. तरी तेन्ना तो आपल्या शेवटाक पावतलो आनी ताका आदार दिवंक कोणूच आसचो ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.